आज ताजो आम्ही अनुभव घेतला. त्यामुळे म्हाका दिसता की त्याच तुम्ही संघटनेचे काम करता आणि सगळ्यांक बरोबर घेवचो. आपण एक झालं ठीक आहे दहा जणांपेक्षा आपल्या प्रयत्न केले मोठे काम करतो. त्यामुळे म्हाका दिसता ज्या तरेन तुम्ही या संघटनेचे काम करता की मागीर समाजाचे यशस्वी काम करत होती सगळ्या जे आमचे भाव आसात घटना दिल्या नंतर सगळ्यांक बरोबर प्रयत्न अशा अपेक्षा करता. प्रोग्रामान असं साधू चालू असतो. समाजाचे ठरले की आम्ही एक मेळावो घेऊया आणि मेळावो घेता जाल्यार त्या वेळाचेर आमचे ट्रेडिशनल सण करपाचे आणि हे आज जे सगळे पागीर केले आसा पळय आणि ते एक सुंदर अशा वातावरणात एक संगमाच्या जाग्याचेर हांव उबे आसा. हे आमगे ट्रेडिशन आसा. ह्या ट्रेडिशनांच आमी हे सगळे चालू करपाक जाय. दिवाकर बाब कसो आशिल्लो ओवरऑल एक्सपिरियन्स? आयज आमचे ट्रेडिशन दाखोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो सगळ्यांनी आणि तेतून आमकां बऱ्यापैकी सुपर असो आमकां हे मेळ्ळी रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आणि आयज पळय तुमी कितले आमगे सादारणशे 40-50 आमचे फिशरमॅन स्वताचे आपले पागीर घेवन आज तारीर सारख्या ह्या सुंदर संगमाचे सुंदर ह्या वाठारांत आमी पागपा खातीर येयले आसा. आनी होच जागो सद्दां चड नुस्तें मेळपाचो. आणि सभापतीच्या हातीन सकाळचे आमचे इनॉग्रेशन जालें आणि आता सगळे नुस्तें मारून आपापले जे नुस्तें मेळ्ळें आसा ते सगळे आता तेचे आमी वेट करतले आणि त्या प्रमाणे मागीर तांकां तो फर्स्ट सेकंड थर्ड असो तांकां आमी प्रायज दितले. तू पार्टिसिपेट जाल्ले ह्या सर्तीक एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो? एकदम बरो. हांव आमच्या समाजाचें अभिनंदन करता. कित्याक म्हळ्यार आयचे यूथ आमगे बरे शिकले भुरगे म्हळ्यार हितून पागपा आसा आयज आनी आमगे हो पारंपारीक आमगे धंदो हो सगळे भुरग्यांनी तेमी एक प्रोत्साहन दिन तो फुडें आमी चालू उरतलो. आमी आतां जाणटी जायत येयले पूण आमी आतां आडवादळ जालें आसा आनी ह्या टायमा आमगे पागोवप हें ह्याच आमगे रिवरांक पागोवप आनी सगळे भुरगे आमगे यूथ आतां शिकले भुरगे म्हळ्यार आमकां बरें दिसता कित्याक ते म्हळ्यार आमगे धंदो चालू दवरतले आनी फुडल्या भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळटलें. आमचे आतां वादळ जालें म्हणटकीर आमकां आतां दर्या वचो मेळना
आनी सगळे आमगे उमेदीन पळयले आमी नुस्तें मेळ्ळें सगळें बरें आनी एक इतलें हें आनंदाचो क्षण हांव समाजाचें खरें आमगे अभिनंदन करता सगळें आमगे कमिटीचें तेमी एक बरो उपक्रम चालू केलो आनी येणाऱ्या काळाक बी अशें उपक्रम चालू दवरता अशें आमकां दिसता आनी देव बरो कर सगळ्यांक. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजान आपल्या 40व्या वर्धापन दिसा निमतान सागर कला मंथन हो कार्यक्रम दवरलेलो. ह्या कार्यक्रमा भितर एक आगळे वेगळी सर्त दवरलेली तिचें नांव आशिल्लें पागेर मारान नुस्तीं काड. ही सर्त आयोजन करपा फाटलो त्यांचो हेतू असो आशिल्लो की जी आतांची पिढी आसा किंवा फुडली पिढी येवपाची आसा तांकां त्यांची प्राचीन त्यांची संस्कृती व्यवसाय आशिल्लो पयलीं त्याची जाणीव उरची हो त्यांचो उद्देश आशिल्लो. ह्या सर्ती भितर 44 जाण सहभागी जाल्ले आनी 4 जाण जांकां इनाम मेळ्ळा तेंची नांवां जी आसात गौतम पागी, सर्वेश पागी, प्रितेश पागी आनी विकेश पागी. काणकोणचे आमदार आनी गोंयचे सभापती रमेश तवडकरान ह्या सर्तीचें उक्तावण केल्लें.